Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. भारतांतल्या सद्याच्यो 85% मायज कोवीड केशी फक्त महाराष्ट्र, केरळ, पंजाब, कर्नाटका, गुजरात आनी तमिळनाडू ह्या 6 राज्यांनी. तातूंत महाराष्ट्रांत एका दिसान 15,000 वयर केशी मेळिल्ल्यान आनी घुसको. भलायकी मंत्र्याक विचारल्यार राणे म्हणटा आर्थीक गतिविधी लागून खंय टेस्ट सक्तीची करूंक घाल्ली फायल फाटी पडली. प्रत्येक लेजिस्लेटर ही you get involved in the vaccination drive. लोकांचें कितें एप्रिहेन्शन आहा तें आमकां वेगळे कुशीक काडूंक जाय. आनी त्याच बरोबर आयज आमी ते एड आयली that does not mean only today and tomorrow is the day. Our PHC CHC have capacity of going up to 250 to 300 plus vaccinations per day. So basically we are trying to see that we cover up the population between above 60 immediately as early as possible and between 45 and 59 that have got comorbidities and we will achieve success. म्हाका दिसना आयज मातशें वयर सकयल जालें कित्याक ते आयज जाल्ले लोकांक दिसता की आयजूच आनी फाल्यां आसतलें, तशें कांय ना. प्रत्येक PHC CHC it will be continuous, it will be a continuous process. पयर हांव स्वता वाळपय आमची मिटींग घेतली, लोकांक कन्विन्स करपाक प्रत्येक पंच मेंबर प्रत्येकानी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आहे. फाल्यां तुमी म्हटलें की सरकार काय फाल्यां निलेश काय हांव आमीच जबाबदार आहा, आम फिगर पावूंक ना जाल्यार, पूण लोकांक कन्विन्स करपाक इवन लोकल बॉडीच्या लोकांक आमी इनवॉल्व केल्या, अंगणवाडीच्या लोकांक आमी इनवॉल्व केल्या, अवेरनेस करप आनी लोकांक हाडपाची बी फेसिलिटी आमच्या सायडीक आमी केल्ली आसा, so that it becomes easy for storage आमचे कडेन इनफ स्टोरेज. आमदार, नगरसेवक, पंचांनी लोकांक कोवीड वाशीन घेवंक फुडें काडूंक जाय म्हण विश्वजिताचो उलो. लोकांच्या मनांत वाशिना विशीं भंय काडपाचें काम फुडाऱ्यांनी करचें, बरोबर खंय वाशिना खातीर तांचे यो वच करपाची वेवस्था करून दिवची. ओके, आनी ह्या दिसांनी आमी पळयता फाटल्या दिसांनी 40-50 पॉझिटिव्ह केसीस येताले, आतां मातशे 70, 80, 90 अशी. एक लक्षांत घ्या की महाराष्ट्र आमचे शेजारीचें राज्य आहा. तुमी काल जर नॅशनल टीव्हीचेर जर आंकडो पळयल्यार चडान चड आहा महाराष्ट्रान. आनी Maharashtra Goa can't get insulated when it's covered with one side from Kerala, one side from Maharashtra, one side from Karnataka. Spillover will be there. भायलो लोक येताच गोंयांत, पण Goa is much better than any other state and we are much well equipped to deal with the situation. तुमी पण फायल मूव बी केल्ली न्हू की म्हणजे तांकां कंपल्सरी टेस्ट बी? ना, म्हाजें मत कितें आशिल्लें की एअरलायन आनी हे सगळे गोश्टींतल्यान जर ते आमचेर कंडिशन घालतात, हांवें मूव केल्ली फायल इतल्याच खातीर की केसीस वाडपाक लागले आनी केसीस वाडपाक लागले, पूण गोंयांत लोक येतात ते आमचे इकॉनॉमीक एक्टिविटी बी आमकां सांबाळून घेवंक जाय. हांवें कितेंय केलें म्हणून जावचें ना, तें आमी आमची जबाबदारी आनी योग्य तरेचे SOP strictly आमी इम्प्लिमेंट केल्यार खुबशे लेवलाचेर आमी कंट्रोल करूं शकता. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी विजय ओमकार फळारी.